क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं
कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं ह्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं ह्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं ह्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं ह्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं ह्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं ह्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं ह्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं ह्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं ह्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं ह्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं ह्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं ह्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं ह्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं ह्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ
ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ।
क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ
क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं
क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ।
ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं
क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ।
ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं
क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ।
ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ।
क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कूष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ
क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ। ॐ ह्रीं क्लीं क्रीं श्रीं कुष्माण्डायै क्रीं क्लीं ह्रीं ॐ।